कित्याक सर्वेस्परा तूं इतलो पयस रावताय? कित्याक तूं कश्टांच्या वेळार लेपताय? आपल्या गर्वान नश्ट मनीस दुबल्यांक दूख दिता. ताणें मांडलेल्या पासान ती संपडटात. नश्ट मनीस आपल्या काळजाच्या अभिलाशेची बडाय करता. आपस्वार्थी सर्वेस्पराची निंदा आनी बेपारवा करता. नश्ट मनीस गर्वान म्हणटा, देव ख्यास्त लावचो ना, देवच ना हेच ताचे सगळे चिंताप. आपल्या कामान तो हर एक पटी सफळ जाता. तुझे निर्णय ताच्या गिन्याना भायर. आपल्या विरोध्यांचो तो तिरस्कार करता. आपल्या मनान तो म्हणटा, हांव केदींच दंडळचो ना, विघ्नां म्हजेर केदींच येवची नात. सोवे शिराप, फोटी आनी जुलूम इतल्यान भरला ताचें तोंड. ताचे जिबे पोंदा पिडापीड आनी खोटेपण. गांवांनी तो दाबो धरून बसता. लिप्या तो निरपराध्यांक दिवशी मारता. निराधाऱ्यांचेर तो गुप्ती नदर घालीत रावता. दोलींत बसलेल्या शिवां भाशेन तो दाबो धरून बसता. दुबळ्यांचेर जोंपाय मारूंक तो परत करता. ताचेर तो जोंपाय मारता आनी आपल्या जाळान ओडून व्हरता. तो बागवाता, सरपट्या आयतो रावता. ताच्या बळा वरवीं निराधारे शेवटातात. तो आपल्या मनान चिंता, देव विसरला. आपले मुखामळ ताणें लिपयला. तो हे केदींच पळयना. उठ सर्वेस्परा, तुजो हात उबार. देवा, दुबळ्या धाकट्यांक विसर नाका. नश्ट्या मनशान कित्याक देवाचो तिरस्कार करचो? तो म्हाका ख्यास्त लावचो ना अशें ताणें मनान कित्याक चिंतचें? पूण तूं खरेंच पळयताय. कश्ट आनी दूख तुज्या हातान घेवच्याक तूं ती देखताय. निराधारी तुजेर पातयेला. अनाथांचो आसरो तूंच एकलो. नश्ट्या आनी खोट्या मनशाचो हात मोडून घाल. ताचें नश्टेपण ना जैसर ताका ख्यास्त लाय. सर्वेस्पराय ससनाच्या ससना ताच्या देशांतलीं राष्ट्रां नापयन जातलीं. सर्वेस्परा, दुबळ्या धाकट्यांचे मागणे तूं आयकताय. तांच्या काळजांक तूं बोळ दिताय. तांकां तूं कान दिताय. अशें तूं अनाथांक आनी दगदबगतल्यांक न्याय नीत मेळाशी करताय. आनी कोणूच विना अशी मनीस देशांत भिरांत उपजोवंक शकचो ना.